हो आगोंचो टोटल बीच आनीक तुमी पळोवपाक शकतात हांगा तीन कडेन जी कांसवान अंडी घाल्यान ही अंडी घाल्या ती एके कडेन आसात 145, दुसरे कडेन 157 आनीक तिसरे कडेन आसा 139. टोटल 441 अंडी जी आसा ती घाल्ली आसात. काणकोण तालुक्याच्या आगोंद बिचाचेर कांसवान जी आसा ती हांगा अंडी 441 घाल्ली आसात आनी एक 441 अंडी आसा ती 45 to 50 days हाजे भितर तांची खंय भुरगें जातात आनीक गोवा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आनी तांचो स्टाफ आसा तो हांगा कडक बंदोबस्त आसा. पूण हांगा मातसो प्रॉब्लम कितें आसा की हांगा पब्लिकेची रहदारी भरपूर आसा, पब्लीक भरपूर हांगा येयल्ले आसात, देशी विदेशी लोकूय भरपूर आसात. ताका लागून मातसो खंय प्रॉब्लम जावपाक शकता अशें तांचें म्हणणें आसा. पूण हो रिजर्व बीच आशिल्ल्या कारणान हांगा सुरक्षा कडक आसा आनी त्या बरोबर तांणी क्लीन बीच दवरला आनी ताका लागून लोकांनी समाधान व्यक्त केलां. त्याच बरोबर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांकांय बी थँक्यू म्हणलां की तांणी इतल्या बऱ्या जबाबदारीन आनी काळजीपुर्वक ही जी अंडी आसा ती सेफ दवरिल्ली आसा. तुमी पळोवपाक शकतात आनी ताजी दीस आनी रात देखभाल बरे प्रमाणात जाल्ली आसा. किंग गोवा खातीर निशांत प्रभू गांवकार काणकोण.